25 नोव्हेंबराक कोंकणीचे ज्येश्ठ साहित्यीक तशेंच पत्रकार सगरेस्त चंद्रकांत केणीची जयंती मनयतले. तांच्या जयंती निमतान मडगांवांत एका दिसाची कार्यावळ जातली. आरडीक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. आणि चंद्रकांत केणी पळय वावुरले. दुसरो मुद्दो असो की तो काळ गोंयांत आणि कोंकणीक खूब अडचणीचो, त्रासाचो, कश्टाचो आशिल्लो. 1952 ते 1975 हो काळ गोंयच्या आणि कोंकणीच्या इतिहासात खूब महत्वाचो. 1952 वर्सा मुंबईच्या आकाशवाणीच्या केंद्राचेर कोंकणी विभाग सुरू झालो. तातूंत चंद्रकांत बाब केणी हांणी स्टाफ आर्टिस्ट म्हणून काम केलें सुरवातीच्या काळांत. आनी तो आकाशवाणीचो कोंकणी विभाग लोकांक इनफॉर्म करीत रावलो, लोकांक एज्युकेट करीत रावलो आनी लोकांचें मनोरंजनय करूंक लागलो. ते नदरेन थंय कार्य महत्वाचें आशिल्लें. मागीर तांणी दिल्लींत गोवा इन्फॉर्मेशन सेंटर चलयलें. चंद्रकांत बाबाचो नांवान ही सांज आयोजीत करपाचो एक हेतू म्हळ्यार चंद्रकांत बाब फक्त एक मनीस न्ही, ती एक संस्था आशिल्ली. तांचे संबंद साहित्यीक मळार व्हडले व्हडल्या कडेन आशिल्लेच, पूण राजकीय मळा पसून पंडीत जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राममोहन लोहिया आमचे सगळ्या कडेन, ह्या सगळ्या कडेन तांचे संबंद आशिल्ले. गोंयांत ते भाऊसाहेब काकोडकाराकी लागीं आशिल्ले आनी भाऊसाहेब बांदोडकाराकी लागीं आशिल्ले. आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार की ताचे भायर वचून ओपिनियन पोलाचो म्हजो लढो जालो. ताचो सक्रीय सहभाग दिवप, मार्गदर्शन करप, तांच्या फाटल्यान उबें रावप, चळवळ, पत्रकारिता, लेखन हाजे खातीर पयशे कितें अस्मितेचे कितें गूण आसात ते सगळे केणी बाबान फुडें चलयले. ताचे खातीर आमी एक दिसाची कार्यावळ करतात 25 तारखेक तांची जयंती कार्यावळ. आनी त्या निमतान तांची एक व्हिडियो मुलाखत आमी दाखयतले.